आज सुरणाची भाजी करता म्हणून पाव चमचो सासवां उडयल्या, पाव चमचो जिरें उडयलां आनी हो एक कांदो बारीक चिरलेलो आसा। मातशें तडकले की हो कांदो आतां चिरलेलो आसा तो घालता आनी इल्ली हळदी पावडर आनी मिरसांगे पावडर घालता। आतां ही हळदीची पावडर घालता आनी मिरसांगेची पावडर पाव चमचो घालता। काश्मीरी लाल घेतल्या। ही सुरणाची भाजी असो कांदो तळसून घेवंक जाय आनी असो कांदो बरो तळसून घेवंक जाय आनी हांवें अर्धा किलो सुरण हाडिल्लो। पळय हो अर्धा किलो सुरण हाडिल्लो। तो कितें जालें जाल्यार ताचे ते सगळे काळे भाग आसा तो काडूंक जाय। आतां मातशें रावन सुरण घालता। पळय हो तासला हांवें सुरण आनी बारीक तुकडे केल्या आनी अशें उदकान धुल्या। आतां हे सुरण घालपाचो, सुरींग म्हणटात हो सुरींग घालता। पतीक भाजी आसता ही। अशी घालता आनी अशी बरी मेतार करता, दळून घेता। अशी दळून घेता आनी इल्लें 1 कप उदक घालता। हें आतां 1 कप उदक घालता आनी ताजेर झाकण घालता आनी भाजी शिजोवन घेता। आतां हें पळय हो सुरण असो हें केला, 1 कप उदक घाला आनी असो झाकून घेता। आनी कितें आसता सुरण हो पळय सुरण कितें आसा हळदुळो आसल्यार सुरण तितलो हें नासता, बरो आसता। हो मातसो धवो आशिल्लो तर पळोवन हाडचो पडटा। हांगच्यानूय हाडिल्लो तर तो मातसो खाजेरो आसता म्हणून मागीर इल्लीं हीं घालपाचीं भिंडाचीं सोलां घालपाचीं आनी मीठ। आतां हें झाकण घालता आनी शिजोवन घेता। सुरणाची भाजी जाल्ली आसा। हें इल्लें चवी पुरतें मीठ घालता। मातशें हें जावनी हें पळय हें मेतार अशें केलें न्ही मातशें तें उदक आसा तें जिरुनी आनी हीं सोलां भिंडाचीं सोलां 2 उडयल्या। कारण कितें आसा सुरणाक मातशी खाज येता म्हणून भिंडाचीं सोलां उडयल्या। आनी आतां ही सोय एक 3 चमचे ती सोय घालता आनी सगळें हें अशें मिश्रण एक जीव करता। तुमकां जाय जाल्यार कोथमिरीचो पालो इल्लो चिरून घाल्यार जाता आनी हरवी मिरसांग सुद्दां घालून सुरणाची भाजी करता। ह्या अशा प्रकारे ही सुरणाची भाजी जाल्ली आसा। आतां गॅस बंद करून करता। तरेन ही सुरंगाची भाजी सुरींग म्हणटात आमी कोंकणीन आनी मराठीन सुरण म्हणटात, इंग्लिशीन एलिफंट रूट म्हणटात। तर अशे तरेन ही सुरणाची भाजी सोय घालून हांवें केल्ली आसा। ही जर तुमकां रेसिपी आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स लिया। थँक्स फॉर वॉचिंग माय दीस व्हिडिओ।